सर तूं फाटीं पावतालो एक हेल्थ सेंटर बेनावली पास करपाक. एनी अपडेट ऑन दॅट हेल्थ सेंटर प्लीज. हांव पास करपाक म्हणालो. हांवें हेल्थ सेंटर पास केलो आहा. बाणावले कॉन्स्टिट्युएन्सीक हेल्थ सेंटर पास केलो आहा आनी पास करून थिंगा प्रॉब्लेम एकूच जाल्लें आहा. ती जमीन पळय हेल्थ सेंटराक काडली ती जमीन प्रोविजोराची आनी प्रोविजोराची जमीन म्हणटकूच ती जमीन ट्रान्सफर करपाक जाय हेल्थ सेंटरान. आनी त्या हेल्थ सेंटरान ते आजून ट्रान्सफर केला हांव शॉक जाला. पयर हांव सेमा बरें गेलो न्हू आनी सेमा विचारला हांवें कित्या लागून केलें ना तें जातोलें म्हूण म्हाका सेमान सांगलां. कारण कितें आहा हेल्थ सेंटर म्हणटा हांगा बाळ्यांत जायो हें हांवें आयज न्हू पयलें सांगलो आहा. आनी हेल्थ सेंटर म्हूण दिसता न्हू तो थोडे बेड घालून हेल्थ सेंटर तो दिसता न्हू. आनी तो पास केलो आहा. तुका म्हजे आनी प्रूफ दिवपाक जाय प्रूफ आहा पळय हो पेपर घे आनी सगळ्यांक घाल आनी सांग हो हेल्थ सेंटर थिंगा पास जालो आहा बाळ्यांत. हांव केन्ना कितें पळय सांगता तें मुगे अशें म्हूण आर्या वयली खबर न्हू वॉट्सॅपा वयली खबर न्हू. हांव कितें कोत्ता आनी कितें जातलें सांगता. जे टायमाचेर हांवें सांगलें की हांव हारेबांद एक व्हड डेव्हलपमेंट करता. जायते जाणांनी म्हाका खूब कितें बरयलें हो कितें जाता म्हूण. आज हारेबांदाक सगळे कोण एरियेलो म्हणटाय हो असो डेव्हलपमेंट कोणें केलो काय म्हूण. चेतलालेमान केला. व्हडले इगोजेचो जेन्ना बांद जो आशिल्लो तो बांद हांवें डेव्हलपमेंट करपाक केलो तेन्ना एक पळय मातशें आमगेले जो पळय कन्सल्टंट आसलो तेगे मिस्टेक जाली. कितें उदक सोडून ना म्हूण तेगे एक पळय तो मोडो बांदता आसतना व्हडली कंट्रोवर्सी केली. आज तो व्हडले तो इगोजेचो तो बांद जो पळय हांवें बांदिला आज थिंगा कोणूय न्यूली मॅरीड जाल्लो लोक थिंगा वयता फोटो काडपाक चोवपाक. पूण त्या टायमाचेर म्हजी जायत कंट्रोवर्सी केली. आनी जे दिसाक पळय कंट्रोवर्सी करता लोक तेजो तितलें म्हाका भलायक जाता कित्याक हांव तसो करून सांगता. हांव केन्ना फुटी मारपी न्हू आनी केन्ना बीस सांगपी न्हू आनी कोणाक नागोवपी न्हू आनी कोणाक नागयलें न्हय. हांव ओपन मना मनीस मुगे पॉलिटिक्स ओपन. आनी जे दिसाक हांवें MLA आसतना आनी मिनिस्टर आसतना जें बाळाल्यांत हांवें डेव्हलपमेंट केलो इतल्यो ब्रीज बांदलो आहाय इतलें काम केल्लें आहा ट्रस्ट बांदलो आहाय इतलें काम केलो आहा तें आनी 40 वर्सां म्हणून खंयचो आमदार येयले जावपाचो ना. दीस इज माय ओपन चॅलेंज एनीबडी. इट्स माय ओपन चॅलेंज. येताय वॉट्सॅपाचेर वयताय कांय जायना केलो आहा तेंचें आहा. आनी ज्या दिसाक चर्चा जालें हांव PWD मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना गोंया पळय रस्ते केल्ले पळय आज पासून तरी हांव केन्ना हिंगा तरी गेलो जाय तूं आमगे सांग्यार त्या कडेन न्हू तर आज पासून ते रस्ते आजून बरे. कितें हांव सांगता हांवें डेव्हलप करपी म्हाका लोकां हुस्का लोकांचें हुस्क्यान हांवें पळय काम केलां. RDA जेन्ना म्हाका पोर्टफोलियो आशिल्लो RDAचेर जेन्ना चर्चा जालें जें काम केलां आज पासून RDA मिनिस्टर कोणा जावपाचें ना आनी केन्ना जालें नाय आसतलें. आनी RDAचेर जे पळय हांवें इतली पळय हांवें जावं हेल्थ सेंटर जावं पंचायत बांदिली जावं एक गांवांनी हांवें इतल्यो गॅस दिल्यो गॅसो इतले चूल दिल्यो इतले कोणाक गोरना तेंका 50,000 70,000 दिले RDA आसतना. आनी त्या टायमाचेर सोंपलोलो पारीकार आनी आसलोलो आदलो चीफ मिनिस्टर पार्सेकारान दोगांयनी हावजान सांगलेलें आहा चर्चिल जाल्या मावान जें पळय RDAचेर काम केलां तें आनी कोणा जावचें ना आनी जावचें नाय म्हूण आनी तेंका सारकें आहा आनी तें रिकॉर्ड हावजान आसतलें. RDA पळय म्हणटा त्या पोर्टफोलियोचेर हांवें जे एक्के गोंयकारांक जेन्ना 7,000 जेन्ना लोक बिलो पावर्टी लोक आशिल्लो ते हांवें 65,000 केल्ले आहा बिलो पावर्टी. ती मुगे तकलेन केल्ले आहा. 65,000 बिलो पावर्टी लोक आहा आनी आतां कोणाक करून आतां जायना. हांवें केला कित्याक आमगेलो लोक जायतो गरीब आहा. गरीब लोक म्हणजे कितें आहा बिलो पावर्टी म्हळ्यार कितें तेका जाय सिस्टम आहा. तें सिस्टम कितको चेंज करपाक जाय कितको केला तें हांव जाणा. 7,000 आसा तो 65,000 हांवें बिलो पावर्टी लो पावर्टी लोक हांवें केल्लो आनी त्या लोकांक आज इतली फॅसिलिटी आहा.
हांव जेन्ना म्हणटा चर्चा जालें म्हणटा पॉलिटिक्सान येयला जाय मेन घर करपा येयलो आनी हांवें घरा कांय केलें ना म्हणजे एक उमेद गोंयकारां पासत गरीब लोकां पासत ते हेल्प करपाचें हें आमगे सुशाल बाब पयलो सुद्दां येयला कोंकणी टायमाचेर जेन्ना हांवें काम केलें म्हगेलो गुरू संपलेलो दोतोर विलीन म्हाका पॉलिटिक्सान घातलो आनी त्या चेडना पॉलिटिक्सांचो पड लोक पॉलिटिक्स सोडून येना म्हणटा ती खबर सारकी आहा आनी तेन्ना सावन हांवें कितें काम केलां आज गोंयचो लोक आनी गोंयकार लोक म्हाका वळखता आतां कितें आहा थोडेशे मनीस जे आहा सदांच कुड्डी म्हूण आसता सदां नाटकाय आसता तांकां नांव घायलें सदांचे ते थोडेशे मनीस सोडून आख्खो गोंयचो लोक इबाड